By Jennifer. Jennifer with a G. Yes. Jennifer, tu katurist, cognitive atran. Oh, yeah. Ani bagui geta acting bui kota. Oh yeah. Kitle vortsa teatran bag geta. Ata 2012. 2012 chan? 12 san den ata puriya. Kui start kelya kui etan kay anga? Dance kelya. Anga kay korung na? Na anga korung na. Pune ek da Dominica chya teatran. Dominic Fernandez. Oh yeah. Ek faude ata mulla ek dia. Oh yeah. पण क्वेटान बरे ॲक्टिव्ह हा नाही कोंकणी कल्चरल सीन बरे ॲक्टिव्ह हा कितले तियात कितले जाता सुमार थंयसर पॅन्डेमिकाक बी सगळे लागून पहिले वर्साक कितले सुमार 10-12 सुमार माझ्याशी सांगू जाय जाताले येताले गोंया सांगू येताले इतके जायना पॅन्डेमिक तुझ्या तुझं गाव खंयचो माझं गाव माझं माईंचं गाव विनी वेवाड खुर्सावाड कितले कातरां गायल्या तुवें स्टेजीचेर सुमार स्टेजीचेर हांवें 2012 सान गायलां पूण आतां म्हाका खबर ना कितली मेजूंक ना फेवरेट खंयचो तुजो फेवरेट म्हजो त्रियो आमी हांव झेलिया आनी केरोबीन तूं डेलिया आनी केरोबीन झेलिया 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 आनी केरोबीन बरें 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 आनी तूं बरयता काय आनी कोण बरयता आनी तुमी सिंग कोता डॉमनीक डॉमनीक बरयता डॉमनिकानूच केला म्हाका डॉमनिकानूच फुडें हाडला डॉमनिकानूच स्टेजीचेर हाडला एवरीथींग डॉमनिकाक हांव वॉट्सॅपाचेर वळखता पयलें पूण पर्सनली पयलें पावट मेळता ताका पूण आनी तुजे हिस्पान फुडें व्हरपाक कातारा फुडें व्हरपाक विमेन्स पार्टिसिपेशन फुडें व्हरपाक कितें जाय तुका तियात्रान कितें जाय पडटा आतां ह्या दिसांनी आमकां कितें जाय म्हणजे लायक सपोर्ट कोणाचो सरकाराचो काय घरचो घरचो काय कम्युनिटीचो केन्ना करूंक ना वय पूण म्हाका सपोर्ट म्हजो घरचो सगळो खूप टायम वयता आनी टायम दिवंक पडटा काम खूब आसता देव बरें करूं ऑल द बेस्ट कीप इट अप थँक्यू